Avail IIFL Gold Loan and win free foreign trip and also win many attractive prizes. Terms and conditions apply. मागण्यो तिसऱ्या दिसाच्यो मागण्यो एकत्रीत घेवया. भौशीक बांदकाम खात्याच्यो मागण्यो 22, 24, 62 सभागृह मुखार मांडच्यो. स्पीकर सर, वेळेर 3 जिल्हा सांगण्या मुखार श्री मायकल लोबो, श्री विरेश बोरकर, श्री विजय सरदेसाय, आमदार श्री आलेक्स सिकेरा, आमदार श्री क्रूज सिल्वा आणि आपल्यो कपास सुचोवण्यो मांडच्यो. कपास सुचोवण्यो मांडना न्ही? बरें. बरें. आता वेळे क्रमांक 3 अशा मागण्यो 21, 24 आणि कपास सुचोवणे सभागृह मतदान घालात. जांकां त्यो मान्य आसात ताणें हय म्हणजे. Speaker sir, on the recommendation of the Governor, I beg to submit 21, 24, 26 listed for the total of the vote of the House. ना मंडळाचे म्हणणे मानमध्ये कपास सुचोवणे नामंजूर झाले. हांव आतां वेळे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो, आयच्या दिसाचे डिमांड 21, 24, 62 सभागृहाच्या मतदानात घालता. मान्य मंत्री जांकां ह्यो मान्य आसात ताणें हय म्हणजे, जाणें मान्य ना ताणें ना म्हणजे. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां, हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. मागण्यो क्रमांक 21, 24, 62 मंजूर जाल्यो. I will introduce the bill. Yeah, I will do. मंत्री I leave the introduce the bill, physical responsibility budget. मंत्री Speaker sir, येस मंत्री I move to Mantri introduce. I request to Mantri. leave to move the motion to introduce the bill number 6 of 22, the Goa Physical Responsibility and Budget Management Amendment Bill 2022. The question is that leave be granted to introduce. प्रश्न असो आसा, गोंय वित्तीय लागणूक आनी अदमासपत्र व्यवसाय दुरुस्ती विधेयक 2022 मागणे अनुदानीत दिवचे काय कितें. जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां ताणें मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां, हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. माननीय मुख्यमंत्री विधेयक मांडचें. Speaker sir, I request you to move the bill number 5 of 2020, the Goods and Service Tax Amendment Bill 2022 to be taken into consideration. येस, गोंय वित्तीय लागणूक आनी अंदाजपत्रक व्यवसाय दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडल्यात. Chief Minister may now move the motion. मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक विचार घेवपाचे प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move the bill number 5 of the 2022 of Goa's Goods and Service Tax Amendment Bill 2022 to be passed. प्रस्ताव असो आसा, विधेयक विचार घेवचे. जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां, हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक विचाराधीन घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. प्रस्ताव असो आसा, कलम 2 ते 15 कलम 1 अधिनियम सुत्रांका दीर्घकाळ मथ्याचे विधेयकाचे भाग जाल्ले आसात. जांकां ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें, हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 15 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रगती मथ्याचो विधेयकाच्यो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यांनी आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move the bill number 5 of 2000 Goa Goods and Service Tax Amendment to be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें.
जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. Already done. हय हय म्हणपाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणपाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय म्हाल आनी सेवा कर दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालें. सभागृह मुखार आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह सोमार 18 जुलय 2022 पर्यंत 11:30 मेरेन स्थगीत करता. कोळसो नाका, आमकांय कोळसो नाका, आमकांय नाका कोळसो. आज तुम्ही कितें पळयलें थंय भितर तांणी थांबिल्लें मरे सगळ्यांनी आं तुमी आशिल्ले मरे भितर कितें थांबिल्लें तांणी तांणी थांबिल्लें न्ही डिमांड्साक तांणी थांबिल्लें मागीर तें कशें ना जालें एक धपक्या हाव वी कॅन गो टू द नेक्स्ट बिजनस आमी बोवाळ करता आमची कट मोशनां सायडीन दवर डिमांड पास कशें जालें ना खंयचो कायदो बरें सेकंड देर इज अ कंप्लीट ब्रीच ऑफ द वर्ल्ड उतरच ना लेजिस्लेचर सेक्रेटरीन येवन आमकां सांगलें कि आफ्टर ब्रेक we will take a division. The issue of resolution was not over. They have to request us to withdraw the resolution. We have to say that we are not withdrawing. In any case, we had said it. I withdraw करना. We want a division. And division is as per the rules of business of this house. You have to give. आणि कोणाचे बापाचे बेस न्ही असेंब्ली म्हणटाली. डिविजन दिवंक ना आणि मागीर तो पास करता न्ही फायनान्शियल बिजनेस पास केलो 1% ऑफ GDP लोन घेवपाक पास केलें. वॉट इज इट हॅज गॉट ह्यूज इम्प्लिकेशन्स फ्रॉम गोवा. सो बेसिकली कोळशान ही असेंब्ली विकती घेतल्या अशें दिसता आनी आमकां खंत जाता म्हणून आमी एज अ प्रोटेस्ट हो कोळसो लायला आमी की गोंयांत गोंयची असेंब्ली आज कोळशान विकती घेतली अशें आमकां दिसता. हे लिनियर प्रोजेक्ट म्हणटा सगळे कनेक्टेड टू कोल आनी ऑल ऑफ अस ऑपोजिशन रेव्होल्युशनरी गोवन आम आदमी पार्टी काँग्रेस आनी आमी सगळे एक आहा. वी आर विथ द पीपल वी आर अगेन्स्ट कोल. गोंयच्या लोकांक कोळसो नाका गोंयकारांक कोळसो नाका आमी बी लोकां बरोबर आहा आमकां कोळसो जाय म्हणून आनी ते आज बुलडोज केले. हे कोळशाचेर जगतात हे तांचे हफ्ते खातात आनी हे सरकार चलयता. हो सरकार म्हणटा तो एजंट सरकार जाला कोळशाचो. वोटिंग घेऊन these are our rights. These are the right under the rules of business. Bill was passed by me and Vijay. So resolution was passed by me and moved by me and Vijay. So before the tea break, आमका secretary सांगले after the tea break आमकां घेतली म्हणून division. But directly तेमी आपणा गेले कमेंट केले आमकां कांय विचारप ना म्हाका विचारलो विजय बाबाक विचारलो. सो हेजे आम कंडेम कोताय आनी ही जो सरकार आमगे हेंगे चलता हो कोळशाचे चलता आनी एक 3-4 जाण हेजो इंडस्ट्रीज आहेत तांकां लागून हो चलता. आम इतले जाण सगळे परस मागले सुप्रीम कोर्टाचे ऑर्डर्स दाखयल्यो सगळे सांगले की आमकां बाबा होच ट्रॅक बॉन करपा लायला तर सुप्रीम कोर्टान फायनल तर बाकीच्या डबल ट्रॅकिंग चालू कराय म्हणून मागीर उलोवया म्हणून हे तेजेर उलोवपाक काय ना ते आपणा जाय तेश कोन केले. गव्हर्मेंट कॉर्पोरेट्साच्या अंडर चलता हे सगळे ब्रिज आणि रस्ते आणि ते डबल ट्रॅकिंग सगळे पळय आतां हाडला हे सगळे हे आमचे व्हडले कॉर्पोरेट्साचे अंडर जाल्ल्या इतल्या हजारांचे हजार कोटी मोडलेल्या आतां ते म्हाका कितें करपाचें आनी हे सगळे तांकां फेवर करूंक लागल्या आनी आयज आमचेर व्हडली इनजस्टीस जाल्या आनी आमचेर इनजस्टीस जावप म्हणजे आख्या गोंयच्या लोकांचेर इनजस्टीस जावप. अशी बिलां पास करप आमी कितें करपाचें कसली असेंब्ली कितें करपाचें आमी असेंब्लींतल्यान लोक आमकां धाडटा आपली कामां करपाक आमच्या गोंयाक लागून झगडपाक गोंयचे इश्यू तेच्या मुखार हाडपाक कितें चल्लां. प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन जेन्ना कोणी मेंबर्स मूव करतात ताका एक प्रोसिजर आसा आनी त्या प्रोसिजरा प्रमाणे आज प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन 2 मेंबरांनी बाब वेलट्यान आनी बाब विजयान मूव केलें ताचेर डिबेट जाली. डिबेट जातकीर मंत्री रिप्लाय करता आनी जेन्ना ते विथड्रॉ करपाचें काय ना ठरता तेन्ना ते वोटिंगाक घालें वता आनी त्या वेळार जे डिविजन मागलें जाल्यार तें नॉर्मली डिविजन दिवपाकूच जाय अशी एक सिस्टीम आसता एसेंब्लीक. आज वोटिंगाक जेन्ना पळय मागलें डिविजन तेन्ना हावस एडजन जालें आनी वोटिंगाक घालें ना. परत जेन्ना आमी सगळ्या मेंबर्सांनी बोवाळ केल्लो तेन्ना सेक्रेटरीन भायर येवन सांगलें की असेंबल जातकीर मागीर तेन्ना मागीर वोटींग मेळटा. तो एग्रीड बाय एवरी वन
आम्ही बाहेर आलो परत हाऊस जेन्ना एसेंबल जालें तेन्ना डिव्हिजन दिलें ना ते डायरेक्टली स्टार्टेड ऑन डिमांड म्हणून आमी मागीर सगळे जाण वेळान गेले. दुसरो म्हणल्यार हो इश्यू जर रेजोल्युशनाचेर रिजॉल्व जायना जाल्यार आमी तो डिमांड्सान घेवपाचो. तो डिमांड्सांनी एनवायरमेंट आहा तोय कॅट करता तो हांकां एसेंब्ली घेवपाचीच ना. हे भिल्या पयलीं एसेंब्ली घेवपाक 5 आठवड्याची एसेंब्ली तो ताजे 5 वर्सान घेवचो ना. हांव चॅलेंज मारता तुका घेवचोच ना तो. पयलीं कोविडाचो एक्सक्यूज घेवन गेलो आसलो आतां हें घेवन घेवचो ना. कित्याक आमी नंबरान कमी आसत पूण आमी सारके मनान काळजान क्लियर आहा. आमी कोळशाचे हप्ते घेवन आमी निवडून येवंक. आज एज अ न्यू MLA म्हाका दिसता हे जो आज तमाशा भितर दिसती पडला कोणा विश्वास करपाचो काही कळना. आमी कॉलिंग एटेन्शन आनी 0 आवर एक फ्रेज स्टार्ट करता घालता. देर इज फियर एंड एन्झायटी. आज देर इज फियर एंड एन्झायटी इन मी एज वेल एज आय थिंक ऑल ऑफ अस ओवर हियर दॅट गोंयांत हो कोडसो हाडून हे सगळे जे आज रुलिंगा आहा म्हाका दिसता गोंय काबार करपाक मुखार सरला. लोकांचे फियर एंड एन्झायटी MLA खूब फियर एंड एन्झायटी जाल्ली आसा ना. आनी यू कॅन सी क्लियरली बुलडोज इतले दीस अशेंच कितेंय सांगपाक गेले जाल्यार असले फकाणां केल्ली आनी नाच जाले. कांयच एक कॉन्क्रीट गोंयचे पासत कांयच डिसिजनू घेवपाक रेडी ना. पयलीं आमी देश आसले तेन्नाय प्रोटेस्ट MLA जाले म्हणून आजूय आमी झंडा घेवन वयता प्रोटेस्टूच करता. तो डेमोक्रेसीचो हत्याचार केल्लो आमी. म्हाका दिसना आनी कितें करपाचें हांकां. म्हाका दिसता आतां सदांच अशेंच करून करचें पडटलें. तुमकां जाय तें करा म्हणून तिंगा उठोन येवचें पडटलें. बट एज विजय बाब एंड रेस्ट ऑल सेट एज एन ऑपोजिशन यू सी हियर वी आर ऑल युनायटेड. आनी जे कोण नाय ते तुमकांय कळटाय कोण नाय ते. जे कोण नाय ते कोणच्या बरा नाय. कित्याक क्वेश्चन आज जाल्लो म्हूण सगळ्यांक खबर आहा. थोडे जाण आहा तो बिजी आहा बट बिजी आसले जाल्यार येवपा जाता आशिल्ले. बट द होल थिंग इज दिसती पडटा न्हू कोण आहाय ते आहा हिंगा. बिजी आहा ते आय डोंट नो बट आसपा जाय आसले. आमी नवे आमकां खबर आसना ते बिजी आसता जाल्यार हिंग दाखोवपाचें आहा सर आहा थंय सगळे. काँग्रेस पार्टी इज ऑल अगेन्स्ट कोळसो. आमगे काँग्रेसाचे इकराय आमदार आहाय आमी वे ऑल अगेन्स्ट कोल. Let me clarify. We are all against coal. all Three linear project. ना वच आमगे नाय म्हणटाय. आमी मरे कोल म्हणटा पळय तुमी म्हणटाले कोल कितें तो दाखोवंक सोदता की लिनियर प्रोजेक्ट म्हळ्यार दुसरे आनी कोल दुसरे तशें कांय ना ते. आता डिव्हिजन ते सगळे ऑल रिलेटेड टू कोल. ते ताका सादे कोंकणीन आमी थंय सांगिल्लें आहा विदाउट सायटींग फिगर्स. फिगर्स हॅव बीन सायटेड बाय एवरीबडी. पीपल हॅव गिवन CEC रिकमेंडेशन सुप्रीम कोर्ट जजमेंट सगळ्यांनी सांगलें. आमी सादे कोंकणीन तांकां सांगिल्लें कशें तुमचो षडयंत्र आहा तो. हाव दे आर इंटेंडिंग टू मेक गोवा अ कोल हब. बरें आज प्रायवेट मेंबर डे आशिल्लो. प्रायवेट मेंबर डेक हांवें एक बील मूव केल्लें 80% रिजर्वेशन गोंयकारांक प्रायवेट सेक्टरान मेळचें. हाणें विरेशान मूव केल्लें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. ही दोनूय बिलां येवपाक जाय आशिल्लीं. ही बिलां कित्याक येना. ही बिलां डिस्कस करपाक सरकार कित्याक भिता. गोंयकारांचें केन्ना चिंतता. खंयच्याच बिलाक जर तुमी ओपोज आहात तुमी म्हणटात फेडरल सिस्टमाचे भायर आहा जावं दी मरे डिस्कस जावं दी मरे. वाय आर यू नॉट विलिंग टू डिस्कस. पोगो वाय इज पोगो नॉट बींग डिस्कस. वाय इज 80% एम्प्लॉयमेंट नॉट बींग डिस्कस. मोवीन कुदीन भायर स्टेटमेंट काडटा. मोविनान स्टेटमेंट काडला 80% रिजर्वेशन फॉर गोवन्स नॉट पॉसिबल म्हणून. अरे भायर काडटा स्टेटमेंट एसेंब्लीन काड मरे तूं इंडस्ट्री मिनिस्टर मध्ये येवन सांग थंय आमकां. बरें डिमांड्साक आमी डिस्कस करपाचें. हे सेम कोलाचो इश्यू आहा आमी डिमांड्साक एनवायरमेंटान डिस्कस करपाचें. थंय तूं कॅट मारता आनी एसेंब्ली बेगीन सोंपयता. बरें इतले सगळ्यांनी बटन दामले डिमांड्साच्या फावराक ते कित्याक उलयले ना. सडनली ते सोंपले कशें. सो आय थिंक द स्पीकर इज नॉट बींग ब्रीफ प्रॉपरली. द लेजिस्लेचर सेक्रेटरी इज गेटिंग स्कॅर्ड ऑफ BJP दादागिरी and in the bargain democracy is being murdered, raped in daylight and murdered. पयला आसतलें आयज कितें जालां त्या असेंब्लीन आनी हें कंटिन्युअस चालू आसा. गेले ते 4-5 दिसान कंटिन्युअसली हेंच चालू आसा की आयज ऑपोजिशनाचो जो आवाज आसा तो दामपाक सोदता. खंय ना खंय उलोवपाकूच दिना आनी खंय ना खंय आमकां कट करता. एवरी टायम कट करता. आनी आयजूय सेम जालें. जेन्ना हो सामको इम्पॉर्टंट विशय आसलो कोळशाच्या बाबतींत 3 लिनियर प्रोजेक्टाचेर रेजोल्युशन मांडलेलें. आयज ते रेजोल्युशनाचेर खंय ना खंय वोटींग जावपाक जाल्ली. आयज ती वोटींग जाल्ली ना आनी डायरेक्ट वोटींग जायनासतना डायरेक्ट तेंचे स्पीकर उठोन गेलो. मागीर आमकां एश्युरन्स दिलें की आफ्टर ब्रेक ते वोटींग जातली म्हणून. बट आफ्टर ब्रेकूय सेम जालें आनी मागीर डिमांडूय आमचे कॅन्सील केल्ले आसा. सो जितले जे डिमांड आसा हे गोंयचे आख्खे जनतेचे डिमांड आसा आनी ते मांडपाक जाल्ले. आनी कितेंय समज प्रॉब्लेम आसा कट मोशनाचे थ्रू कितें प्रॉब्लेम आसा त्यो आमी
मिनिस्टरांक सांगपाक जाय आसली. आयज तो मिनिस्टर धांवता, आयज काब्राल धांवता, आयज काब्रालाक आयकोपाचें ना लोकांचे विशय कितें आसा ते आयकोपाचें ना. आनी काब्राल म्हणटा की आपूण सगळे कोळशाच्या अगेन्स्ट आसा, आपणाक नाका कोळसो. तुका समज कोळसो नाका नाल्यार आयज वोटींग जावपाक जाय आसली. आयज तूं कित्याक गेलो आनी बाकीचे सगळे थंड रावले. ते सगळे सरकाराचे आयज तांकां सपोर्ट करता हें दिसता म्हाका. समज सपोर्ट करनासले जाल्यार ते आमच्या वांगडा आसतले. आयज हो तिकली लावन आमी फुडें सरल्या ते तशें तेवूय येतले आसले, कारण सगळे आख्खे गोंयांत कोळसो येतलो हें सिद्ध जाल्लें आसा. आनी हो 3 लिनियर प्रोजेक्ट हे ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टान जी हें दिला CEC रिपोर्ट जो दिल्लो आसा तितून ऑलरेडी दाखयल्लें आसा की कोळशाक लागून हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट जाता म्हणून. इतलें एक्सप्लेन केलें, इतलें सांगलें, तरी पूण ते सांगता कोळसो ना म्हणून, कोळसो येना म्हणून, ट्युरिजमाक लागून म्हणटा. आयज सद्याक ट्युरिजम चालू आसा. ट्युरिजम चालू आसून पासून ते फोकाणां करता, फोटिंगपणां सांगता आनी ही चालूच आसा तेंची कंटिन्युअसली. आमी सगळे हेजो ऑपोजिशन म्हणून युनायटेड आसा. ह्या जो हो मेन इश्यू आसा तो कोळशाक लागून. आनी हो कोळसो समज गोंयांत येयलो नाल्यार गोंय काबार जातलें. आनी जी बाकीच्यो कंट्री आतां ऑस्ट्रेलिया पासून येदी व्हडली कंट्री पासून ओपोज करता, बाकीच्यो स्टेटी तेंच्या पोटाचेर येवंक दिना. सो इतलो घातक हो कोळसो आसा आनी हे जाय तशें आपणाक मनमानी करता आनी गोंयचे जनते कडेन आयज खेळटा. हे खेळप खंय ना खंय बंद जावपाक जाय आनी सरकारान आपणाचे दोळे ओपन करपाक जाय आनी हे MLAंनी ओपन करपाक जाय. हांव मागता हे जे बाकीचे जितले MLA आसा जेंचे आयज वांगडा आमचे रावंक ना त्यांच्या घरा कडेन वयचो, तेंच्या लोकांनी पावंक जाय तेंच्या घरा कडेन आनी तांकां सांगचें जे इल इफेक्ट्स कितें आसा कोळशाचे ते इल इफेक्ट सांगचे. नाल्यार आमचें गोंय काबार जातलें, गोंयकार काबार जातले आनी फुडल्या पिळगेक गोंयकार म्हूण दिसचिना. हे आयज फक्त बिझनस लॉबी चालू करूं सोदता. जी सेंट्रलाची लॉबी आसा ती बिझनसाची लॉबी आसा. कॅपिटलिझम म्हणटा पळय हें कॅपिटलिझम चालू करूं सोदता आनी कॅपिटलिझमाच्या नांवान गोंय आमचें विकून उडयतले आनी गोंयकारांक काबार करून वयतले. आयज जे आमचे जे हेल्थ आसा हो हेल्थ खंय ना खंय काबार जातलो आनी फुडले जे एनवायरमेंट सोडूनच ती आमीच काबार जातले. हे लोकांनी सांगपाक जाय, ह्या आमदारांकूय सांगपाक जाय, तांकांय पटोवन दिवपाक जाय बाबा हो कोळसो कितें आसा तो आनी कोळसो कित्याक नाका तो. आयज आमी सगळे जितले हांगा ऑपोजिशन आमदार आसा एज अ मार्क ऑफ प्रोटेस्ट आयज आमी सगळ्यांनी कोळशाची तिकली लावन आयज आमी हावजान भितर सरलेले. आयज वायट दिसता जे तुमकां सगळ्यांक उगडास येतलो. पयरूच बुधवार दीस 13 तारखेक CMन हावजान स्टेटमेंट केल्लो की सागरमाला प्रोजेक्टाक सगळे गोंयच्या लोकांनी सपोर्ट करचो म्हणून. हो जो सागरमाला प्रोजेक्ट जो येता तो गोंयच्या फायद्याक लागून येता, गोंयच्या हिताक लागून येता म्हणून. आनी हो फक्त येता थंयसर ट्युरिजम प्रमोट करपाक आनी पॅसेंजर एक्टिविटीज प्रमोट करपाक लागून असो स्टेटमेंट केल्लो आनी तेणें सांगलेलें. आयज जेन्ना आमच्या एका कलिगान युरी बाबान जेन्ना प्रश्न घातलो डबल ट्रॅकिंगाचो जाल्यार आयज आमकां मिनिस्टर आन्सर दिता की बाबा डबल ट्रॅकिंग इज अ प्रोजेक्ट ऑफ सेंट्रल गव्हर्मेंट. सो आमकां काय लागना तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट म्हणून. सागरमाला खंयच्या गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट, होवूय सेंट्रल गव्हर्मेंटाचोच प्रोजेक्ट. जेन्ना हे दोन्ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जाल्यार एका सायडीक CM म्हणटा की तुमी सगळ्या गोंयकारांनी सागरमाला प्रोजेक्टाक सपोर्ट करचो आनी एका वाटेन ते म्हणटा कितें ओगी रावचे. सो आयज जो कोलाचो जो इशू आसा आयज कोलाक लागून जे आमी रेजुलेशन घातलेले आमच्या कलिगान हांव मागतालो ह्या गव्हर्मेंटा कडेन कितें बाबा हेजेर आमकां वोटींग करचें म्हणून रेजुलेशन दिवचें म्हणून. बट आयज हेंच्यांनी आमचे कडेन फटींगपणां केलेली आसा. हे कित्याक भियाता म्हाका दिसता हे जर भियाता जाल्यार हेंच्या स्वताच्या फायद्याक लागून हेंच्या कमिशनाक लागून. कित्याक हो कोल जो चलता थंयसर मुर्मगांव पोर्टांचो, कित्याक हांव थंयचो MLA आसा म्हाका खबर आसा थंयसर हेंचो फक्त हेंकां कमिशनां मेळटा आनी हे सगळे जे गव्हर्मेंटान आसा हेंकां हेचो 4 पयसो फायदो जाता. आनी सगळ्यांक इम्पॉर्टंट म्हणटा हो जो पोर्ट आसा तो आमी जिंदाल आनी अडानी हँडल करता. हो अडानी म्हणटा तो एक हेंचो कितें म्हणटा ते ब्लू आय बॉय म्हणटा असो प्रायम मिनिस्टराचो. अडानी म्हणटा तो सगळे कडेन वयता तो पोर्ट. आयज आमचो विशाखापट्टणम पोर्ट आसा तो सुद्दां आयज अडानी पोर्ट जाल्लो आसा. आयज कितलेशे पोर्ट अडानी पोर्ट जाल्लेले आसा आनी फुडें हो मुर्मगांव पोर्ट जो आसा एनपीटी होवूय अडानी पोर्ट करपाचे आसा. सो हेंकां फक्त अडानीक लागून हेंच्या अडानीच्या भयान लागून ह्या प्रायम मिनिस्टराच्या भयान लागून म्हाका दिसता हेंच्यांनी आयज हे कोलाचो विशय आसा तो फुडें धुकल्लेलो आसा. आयज जेन्ना सुप्रीम कोर्टान सांगलेलें आसा जेन्ना बाबा वेस्टर्न घाट आसा थंयसून जो बाबा ट्रेन तेचो प्रोजेक्ट बंद कर जाल्यार हे बाकीचो कित्याक प्रोजेक्ट चालू दवरलो. आमी सांगलेलें तांकां तो सद्या स्टॉप कर म्हणून जे पर्यंत सुप्रीम कोर्टानसून ऑर्डर येना तेच्या लागून. सो आयज आमी निश्चय करता सगळे जाण आमी युनायटली आसा हांगा सगळे ऑपोजिशन आमदार वांगडा आनी हो 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसा तो कॅन्सल जावचो आनी जे आयज आमच्या बरोबर ना ते गोंयच्या लोकांनी पळयलेले आसा कोण ना ते. Basically, this is a murder of democracy.
एट द स्टार्ट मुगेले आज एक क्वेश्चन आले ऑन डबल ट्रॅकिंग आणि जो मंत्री आहा हिज आन्सर वॉज दिस कम्स अंडर द पर्व्यू ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट. आता जेन्ना कोळसो इतलो हिंगा गोंय येवपाक एक म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन सांगलेलें जे बुलडोज करून डिमांड पास केल्ले. Sagarmala is for passenger and tourist. Today we have shown him that Sagarmala is purely for coal because 137 million metric ton is projected in his report. That's answer now. And jenna ami magle ki baba you all have powers under the 7th schedule of the Constitution of India. The state can intervene, but they don't want to use this power. They are helpless. जे संकल्पान सांगेल ते भाजी कृष्णापट्टणम पोर्ट सुप्रीम कोर्टान सांगला की तो अडानी थिंग फिजिबिलिटी आहा मग तो अडानी गेलो पोर्ट तेमी एक फोन मारो जाय तेंका अडानी बी हे सारखे एका कोमिनात जावन आमकां आमगेले भुरग्यांक फुडार एक काबार करपाक आज मुखार सरले. हांव मागोत सगळे गोंयकारां कडेन कित्याक आमगेले हे सगळे ऑपोजिशन आज तुमचे पासत मुखार हाय आनी सदांच तुमचे पासत आसतले. आमी सगळे एकठांय जावन हे सरकाराक कितें तें दाखोवन दिवपाक जाय. आयचो खरें म्हणचो आज जो 3 लिनियर जो प्रोजेक्ट येता हो खरोखरच येवपाक जायना. आमचो तेका संपूर्ण विरोध आसा. सगळ्या आमदारांचो विरोध आहा. तरी सुद्दां तेंच्यांनी म्हणजे कोणाक कॉन्फिडन्सान घेनासतना ते पास केल्ले आसा. पण तेका कितें आहा हे गोंयकारची जनता आमच्या बरोबर जी आसा सगळे ती तेंकां दाखोवन दितली. कारण आमकां तेजो भरपूर त्रास जाता. 50-50 लाख जो पळय कोळसो येता कोणाक लागून येता? गोंयकारांक लागून कितले म्हणून कोळसो जाय आसता. पण जो आमकां इतलो त्रास जाता की खरोखर तुमकां आनी सांगूंक शकना इतलो आमकां त्रास जाता. पण आमकां जे गोंयकारांक नाका ते आमकां कित्याक लागून जाय कित्याक हाडूंक जाय हे फक्त ते तेंच्या फायद्याक लागून हाडटा आनी हो आमी तेंकां केन्ना सक्सेस जावपाक दिवचे ना. हो आयचो दीस आहा तो आमचो ब्लॅक डे अशें म्हणून आमी आयज हे करता. तो म्हणटा इट्स अ प्रोटेस्ट एक्झॅक्टली ब्लॅक डे इन गोवाज डेमोक्रेसी. गव्हर्मेंट म्हणटा हे प्रोजेक्ट जाता सागरमाला जावं डबल ट्रॅकिंग एका ट्युरिजमाक लागला आनी पॅसेंजरांक लागला. सो म्हज्या लागीं एक लेटर आहा ती थिंगा उलयलो. ही लेटर केल्या कोणें सावथ वेस्टर्न रेल्वे रिक्वेस्ट करता ह्या कडेन रेल्वे बोर्डा कडेन की लोकांक ट्युरिस्ट येता तेमी एक प्रपोजल केला ते प्रपोज करता म्हणून एक तांकां ट्युरिजमा पासत एक विकेंडाक तांकां एक स्पेशल ट्रेन दिवची विथ 1 विस्टार ड्रोन कोच फ्रॉम हुबली टू वास्को आनी रिटर्न. नो ट्रीप मागता ते टोटल ट्रीप. आतां तेमी रिजन कितें तेजी प्रपोजल ही जाली जाल्यार ट्युरिजमाक फायदो जातलो. आनी आमी जाणा तो वेस्टर्न घाट कितें आसा तो आमचो सामको ब्युटिफूल. पावसा मॉन्सुनाक सामको बरो दिसता आनी लोक जायतो येतलो. हें जालें जाल्यार पूण रिजन चंय रेल्वे बोर्डान लेटर केल्या रनिंग ऑफ दीस ट्रेन वील एफेक्ट कोल पाथ. सो हे ट्युरिजमा न्हू हे प्रूव करता आतांच प्रूव करता हो पाथ आहा तो फकत कोला आनी ट्युरिजम आनी खंयचे आतांच ते थंय रेल्वे बोर्ड म्हणटा ही लेटर आहा आमच्या लागीं. सो हो कितें प्रोजेक्ट जाता कंप्लीट प्रूव करता हे फकत कोला लागून. हे ट्युरिजम आनी पॅसेंजर्स हे कांयच ना. हे सगळे गोंयच्या लोकांक गमपाक बरें. आतां डिविजन जेन्ना मागलें न्हू हेंका डिविजन करपाक प्रॉब्लम कितें जाल्लें तुमी मेजॉरिटीन आहा सगळ्यांक खबर आहा हे मेजॉरिटीन आहा मात तरी पूण तुमी भिल्या कित्याक भितरल्यान सांगता आमकां कोण नाका भितरल्यान जाता अशें करून लोकांक नाडटा. हे गमोंक जाय. आतां हे तो डिविजन जाल्लें जाल्यार लोकांक सारकें ओपन गमपाचें कोण कोलाक आहा आनी कोण ना पळय ते. आनी हो तर कोलसो तेणी चिंतला तसो तर येयत आमची शेतां काबार दिली. हो डस्ट 5 किलोमिटर ट्रॅवल जाता. हो डस्ट जर शेतांनी येत दुसऱ्या गांवांनी जालेले आहा हो तर येत जाल्यार आमची शेतां आनी नुस्तें काबार जातली गोंय कितें सांगपाचें. You can fool some people sometime. You can fool some people the other time. But you can't fool the people all the time. Anticipating this, I Supreme Court judgmentaचे पॅराग्राफ वाचले हांव दाखोवपाक कित्याक हांव जाणा आशिल्लें ते सांगतले that this order is only relating to the wildlife sanctuary. पूण हांवें दाखयलां CEC रिपोर्टान that this coal transportation is not feasible for Goa, not good for Goa. There is alternate route. So how can you try to do balance work and say no, this we will not do the work. So this is the biggest fraud. We had very important portfolios today for discussion, PWD and environment. There were a lot of issues which we wanted to raise. But this was a game which was played
We were told that there will be a division afterwards, and then the business proceeded. We went to the well of the house and I protest kele. Yes, I did business opoilo. So there was no discussion on it. This is, according to me, a very, very dangerous practice in democracy. You have the number, you can vote, but you didn't want to stand to show where you support. There are many people who are there in the government who internally support us. They would not have stood, or they would stood. We'll only come to know when we would have gone for a division. They didn't want to expose themselves, but they're exposing Goa to danger. And this is what I had made an appeal. This is the time to come forward, set aside your differences. For the sake of yourselves, ourselves, our children, and for Goa, we should stand together and oppose this coup. I will also say one thing, one small thing. All the time they give a justification that it is, no, we are not doing coal, we'll only do tourism. Now, tumche MPT che project pode, railway che project pode. Project report says that they are wanting this for coal. They are not saying that we are wanting this for transportation. Your answer is in their project report. What is the government saying on the floor of the House? So I think that they are misleading people, or they are not wanting to read that, and that is why I had also said, I know how to read a file, and I know how to, you can give an answer and an assembly. Okay. Thank you, sir.